नमस्कार. सगळ्यांत पयलीं तुमकां सगळे पत्रकार बांधव जे आसा काणकोण पत्रकार संघाचे तुमचे सगळ्यांक स्वागत करता. आनीक आयज देव मल्लिकार्जुना काणकोणचे अधिपती देव मल्लिकार्जुनाक नमस्कार करता. आयज प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचें ताचें मुख्य कारण म्हणजे जे 26 तारखेक डेप्युटी कलेक्टराक जेन्ना आमी निवेदन दिवपाक वताले हिंदवी स्वराज संस्थे मार्फत जुलुसाचें परमिशन नाका म्हणून, तेन्ना त्या आंदोलनाक हांव उलयता तेन्ना जेन्ना म्हाका उलोवपाची एक संदी आशिल्ली तेन्ना हांव उलयता तेन्ना हांवें एक स्टेटमेंट केल्लो की आमकां शेनवाराचो बाजार नाका. हांवें पयलीं लोकांक जे ते आंदोलनाक पळय सगळे आयिल्ले तांकां अपील केल्ली पयलीं की काणकोणचो बाजार जाय काय नाका म्हणून. सो सगळी ती आयिल्ली ते सगळी लोकांनी काणकोणची जनतेनी म्हणलें की काणकोणचो बाजार नाका. त्याच बरोबर म्हाजें एडिशन एक स्टेटमेंट आसा की आमी सोमाराक म्हळ्यार फाल्यां किंवा पोरां मंगळाराक आमी काणकोणचे मानाधीन नगराध्यक्ष आसात तेका वचून आमी सविस्तर एक निवेदन दिवपाचें आनी निवेदन दिवन मागीर त्या गोश्टीचेर आमी एक डिस्कशन करपाचें. जर आमकां म्युनिसिपालिटीन एक प्लॅटफॉर्म समज दिलो उलोवपाक, आमची संघटना आनी म्युनिसिपालिटीचे बाकीचे सगळे कावन्सिलर आसात तेंचे बरोबर समज जॉयंट मिटींग करून समज जर एक प्लॅटफॉर्म दिलो जाल्यार त्या बाजाराचेर आमी डिस्कशन करपाचो असो आमचो तो हेतू आशिल्लो. पूण काल कितें जालें की अकस्मात आमी ब्रेस्ताराक ते स्टेटमेंट केलो की शेनवाराचो बाजार नाका. काल अकस्मात शेनवाराचो बाजार बंद जालो. तो शेनवाराचो बाजार बंद करपाक आमच्या संघटनेचे खंयचोय पदाधिकारी किंवा खंयचोय जो कार्यकर्तो आसा त्यांचो तातूंत भितर इनवॉल्वमेंट ना. किंवा काल शेनवारा बाजाराक आमचे तर्फे कोणूच थंय एवेलेबल नाशिल्लो. सगळे आपापल्या कामाक किंवा खंय तरी फॅमिली बरोबर आशिल्ले. सो असो एक अपप्रचार जालो आसा काणकोणाक की तो बाजार आमी बंद केला. त्या कालचो बाजार बंद जावपाक आमच्या हातभार ना. आमी बाजार समज जर बंद करपाचें आसा जाल्यार आमी सविस्तर जें निवेदन आसा तें निवेदन नगराध्यक्षाक मेळोवन दितलें. कारण काणकोणचे नगराध्यक्ष आनी आमचे भितर एक समन्वय आसा आनी नगराध्यक्षाचें कॅबिन हें सदांच आमचे खातीर उगडें आसा. सो इतलें आमकां एक्सीस आसतना, एक उलोवपाक समज आमकां प्लॅटफॉर्म आसतना आमी खंयचेच गैरमार्गान वचून काणकोणचो बाजार बंद करपाचो किंवा दादागिरी करपाची किंवा कोणाचेर जाणून बुजून बळजबरी करपाची ही संस्कार आनी ही वृत्ती आमची न्ही. आमी प्रोटोकॉल मानून काम करपी मनीस आनी आमी प्रोटोकॉलान त्या गोश्टी करतल्यो. एक भाग जालो. दुसरी बाब की काणकोणचो बाजार बंद जावपाक तातूंत भितर मुख्य कारण म्हळ्यार एक गोश्ट आसा की आमी जें काम करतात एक सर्टन जें आमचें एक जुलूस नाका म्हूण काणकोणाक ती प्रथा नाका म्हूण जी काम करतात त्या काम करता म्हणून कांय तांचे भितरल्या लोकांची एक मानसिकता आसा. आनी आमच्या फुड्यान एक अशी कांय प्रूफ्स म्हणात किंवा तुमी एक इन्फॉर्मेशन म्हणात अशें आमकां आसा की ज्या लोकांनी जुलुसाक परवानगी मागपा खातीर एप्लिकेशन दिलां त्या लोकांनी तो बेळगांव सावन हुबळी सावन किंवा बाकीच्या राज्यांतल्यान पळय जे भाजी किंवा भाजीपाला घेवन येतात तांकां फोन करून तो बाजार बंद करपाची तांकां प्रवृत्ती केला. जेणी एप्लिकेशन दिलें तेमी त्यांचे फाटल्यान कारण म्हणल्यार आमकां नेगेटीव फ्रेम ऑफ मायंड तयार केला आमचे बद्दल काणकोणाक की आमकां लागून काणकोणाक बाजार बंद जाला आनी बाकीच्या बाजाराचेर पळय जितले लोक डिपेंड आसात, शेतकार आसात, रेस्टॉरंटवाले आसात, बारीक बारीक वेंडर्स आसात, तेंचे मदीं तो एक नेगेटीव फ्रेम आमची नेगेटीव एक प्रचार करपाचे तेंचे प्रयत्न आसा. आनी ताका उत्तर म्हणून आज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तुमच्या माध्यमांतल्यान हो एक हांव संदेश दिवंक सोदतां की काणकोणचो बाजार समज तर बंद करपाक जाय किंवा ताका अल्टरनेट समज कितें समज करपाक जाय जाल्यार आमी रितसर नगराध्यक्षाक मेळोवन नगराध्यक्ष बाकी एंटायर कावन्सील जे आसा तांकां मेळोवन आमी तेंचें निवेदन दिवन एक प्रोफेशनल रितीन आमी ती गोश्ट करतले. बाजार बंद जावचो हो आमचोय हेतू ना. आमकां तो बंद जालेलो नाका कारण लोक तेजेर डिपेंड आसात. पूण काही लोक ते बाजारांत येतात, वेंडर्स येतात बेळगांव सावन, कुमटा सावन, हुबळी सावन, ते समज येवन काणकोणाक ह्या पद्धतीचे लोक जुलूस काडपाक पळय सोदतात तांकां समज जर ते कितें स्पॉन्सर करून किंवा बाकीच्यो गोश्टी करून समज काणकोणाक अशांती समज निर्माण प्रयत्न करपाक शकतात जाल्यार त्या गोश्टीचेर आमचो विरोध आसा. आमकां बाजार बंद जाल्याचो आमचो नाका. आमकां त्या प्रवृत्तीचेर आनी त्या विकृतीचेर आमकां विरोध आसा. ती मेंटेलिटीचो आमचो विरोध आसा त्या लोकांचो. आनी हें अभ्यास करून हांव उलयतां कारण ह्यो गोश्टी आमकां खबर आसा कितें चलता तो. हो जो आसा तो गेल्या 1-2 म्हयन्याचो आमचो अभ्यास आसा. कोण खंयच्यान कोणाक फायनान्स करता जावं कोण कितें करपा लागून एक्टिविटी करपा लागून गोश्टी करतात हें आमकां खबर आसून त्या वृत्तीचे लोक त्या बाजारांत नाकात आयिल्ले म्हणून आमी म्हणलें की काणकोण बाजार बंद करया. जर फाल्यां समज एक बरी
कोणी वेंडर येतात, खंयचे वेगळे विचारांचे वेंडर येतात आनी हांगा समज धंदो करतात अवश्य करपाचो. धंदो करपा लागून किंवा कोणाच्या पाटकोणाचेर हें लात मारपाची वृत्ती आमची न्ही, हे आमचे संस्कार न्ही. ताका लागून हे तुमच्या माध्यमांतल्यान आज प्रेस कॉन्फरन्साक घेवन हांव हो क्लियर मेसेज दिता की कालचो बाजार बंद करपाक हिंदवी स्वराज संघटनेचो कसलोच हातभार ना. देव बरें करूं. ह्या दिसांनी तुमी जर पळयलें आसत जाल्यार बांगलादेशान सत्तांतर जालें, पण दुर्दैवान त्या ठिकाणी शिरकाण जें जालें तें निरपराध हिंदूंचें शिरकाण जालें. ज्या वेळार भारत पाकिस्तानाची फाळणीचो विशय जाल्लो त्या वेळार निरपराध माता भगिनी, भुरगीं आनी सामान्य मनीस जे आसात तांकां कापिल्ले आसात. हो सगळो इतिहास आसा आनी त्यामुळे आमचे उत्तर प्रदेशाचे मुख्यमंत्री माननीय योगीजी हांणी जें म्हणलां की बटोगे तो कटोगे, तर हें सगळें आमी अनुभवतात, जागोजाग अनुभवतात आनी हीच प्रवृत्ती जी आसा ती सगळी आमकां पळोवपाक मेळटा. आतां ज्या शाळेन हांव हेडमास्तर आसा, दामोदर विद्यालय, त्या ठिकाणी म्हाजे कडेन अनेक मुस्लीम भुरगीं शिकतात आनी बरीं शिकून वता. तेंचे पालक तेंचे कडेन जर पळयलें आसत जाल्यार तांकां आमी बरी ट्रिटमेंट दितात. आमचे वसतिगृह जे आसा त्या वसतिगृहांत सुद्दां तेंची खंयचीच शुल्क न घेता मुस्लीम भुरगे शिकतात, कारण ते विधिवत कायद्याच्या हेतूंतल्यान सगळे आयिल्ले आसात. तेंचे कागदपत्र हे ते सगळे वेवस्थीत आसतात असो एक भाग आसा. आतां इन्सिडेंट जालो कसो की हांव काणकोण म्युनिसिपालिटीन म्हाज्या वैयक्तीक कामा साठी हांव नगराध्यक्ष आनी काही जाणांक मेळपाक गेल्लो. अशा वेळार आमचे सम्राट बाग थंय आशिल्ले आनी ते कागद घेवन आशिल्ले आनी त्या वेळार कोण तरी जुलूस काडपाचो विशय थंय सम्राटा कडेन उलयतालो आनी तो तावान उलयतालो आनी लास्टाक ताचें म्हणणें आशिल्लें की आमी काणकोणकारांक ते काडूनच दाखयतले, भायल्या लोकांक घेवन जाल्यारय काडटले, अशा पद्दतीची सगळी तेची विशय आशिल्लो. आनी हें आमच्या काणकोणकारांक अशा पद्दतीन भायल्या लोकांक हाडून जुलूस काडप असो विशय कोणूच ताका सपोर्ट करचो ना अशें म्हाका दिसता. कित्याक आज तेंचे वोटर जे आसात ते भायले हांगा येवन वेगवेगळ्या ठिकाणी रावतात. तेंची रेशन कार्ड आनी हें तें सगळें जावन तेंची संख्या दिवसेन दिवस वाडत आसा आनी हें सगळें आमी ज्या वेळार सगळ्या ठिकाणी भोंवतात त्या ठिकाणी हें आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी त्यामुळे ज्या वेळार आमी निवेदन दिवपाक गेले त्या वेळार आमकां मुद्दाम जर इन्स्टिगेट करता जाल्यार आमकां योग्य त्या पद्दतीन सांगचें पडटा अशें म्हणून तीव्र पद्दतीचे शब्द हांवें उच्चारिल्ले आसात. हेजो अर्थ शस्त्रां घेवन आमी फाल्यांच लढाई करतले अशें ना, पण हेजो असो अर्थ ना की आमी कितेंय सहन करतले. कित्याक आमी आज हळू करून तुमी जर पळयलें आसत जाल्यार माननीय राज्यपालांनी म्हणलें की आज आमची हिंदूंची लोकसंख्या घडटा, वेरेज जे मुस्लीम लोकसंख्या आसा ती दिवसेन दिवस वाडत आसा. हो चिंतेचो विशय आसा अशें आमच्या राज्यपालच म्हणटा. त्या दृश्टीन जर विचार केलो जाल्यार काणकोणकारांनी अलर्ट जावपाक जाय आनी खंय तरी हेची जाणिवेंतल्यान एक तीव्र पद्दतीचे शब्द म्हणजे खंयच आमी मारामारी करात किंवा अशा पद्दतीचें समर्थन करनात, पण आमी ठोशास ठोसो दिवपाक तयार आसात हें आजय निश्चितपणे हांव सांगपाक सोदतां. आनी ह्या हितूंतल्यान जो पयर आमी हांगा कलेक्टराक हें दिवपाक निवेदन दिवपाक गेले तेन्ना थंय जी भाशणां जाली म्हळ्यार त्या जे लोक जे मुस्लीम हांगा बांदव आसा आमी तांकां खंयचेच तेंची धार्मीक हेका कसलीच हें केलें ना. आज म्हणल्यार म्हाका दिसता जी मशीद आसा हांगा कळमाक मशीद आसा त्या मशिदीक केन्नाच ऑब्जेक्शन हाडना. ती मशिदीक जागो सुद्दां आमचे हिंदू बांदवाचोच आसा आनी तांकां कब्रस्तानूय बी हिंदू बांदवालेच बांदवांनीच दिल्लें आसा. हें कोणी धरची चवथ जावं एक मनोवपाक आमच्या हिंदू बांदवागेर येताले, तशेंच ईदाक आमचे मुस्लीम बांदवूय हिंदू बांदवूय तेंगेर वयताले. म्हणटकीर आतां कितें जालां, जे पोट भरपाक जे पोटा लागून काणकोणा येयले, हुबळी धारवाड ह्या सायडीच्यान हे जे मुस्लीम काणकोणा येयले पय न्ही
त्या लोकांक खंय तरी हांगा काम करून लोकांगेर बिराडार रावले, तेमी खंय तरी जोडले, मागीर खंय तरी जागे फुडें आमी आमचे सारके लोकांनी जागे विकले, ते विकून तेमी घर बांदली. तांकां घर बांदतना सुद्दां तेमी खंय तरी लिगली प्रोसेस करून ती घर बांदली ना. पंचायतीन, आमच्या पंचायतीन जावं म्युन्सिपाल्टीन जावं अशी ती घर बांदपाकूय तांकां हांगा सगळी सुविधा दिली. कित्याक खंय तरी हे लोकांनी कश्ट करून ती घर बांदली, म्हणटकच आमी खंयच तांकां केन्नाच त्रास केलो ना. उदक जावं, लायट जावं, घर नंबर जावं, असो खंयचेच हाका त्रास केलो ना. पूण जे लोक आज अशें हें करता की काणकोणाक आमी आमकां हें दाखोवपा जाता, म्हळ्यार कितें तेंची मेजॉरिटी दाखोवपा, ते जुलूस काडून मेजॉरिटी दाखोवपा सोदता पळय न्ही, त्या हेका लागून आमी येदो व्हडलो हें घेतला. आनी आयज सगळे लोकांक खबर आसा, आयज लोक टी व्ही पळयता. जेन्ना टी व्ही पळयतना लोकांक दिसता खंय तरी आज सगळे देशाक, आमची भारत देशाक जावं आख्खे वर्ल्डाक म्हणल्यार जाता, ह्या कम्युनिटी हे लोक आसा पळय न्ही, ते कशे त्रास करता हो विशय सगळ्या लोकांक खबर आसा. आनी हेजे फुडें जावचो न्हू, हो फुडें वयचो न्हू हो विशय काणकोणाक तरी तेजी हें लोकांक, आमच्या लोकांक जावं हिंदू लोकांक त्रास जावचो न्हू म्हणून आमी आयज हे यंग भुरगे सम्राटा सारके जावं हे भुरगे आमगेले यंग भुरगे न्ही, ते भुरगे फुडें सरतकीर आमचे सारके फाटल्यान पयली लिडरशीप केल्ल्या लोकांनी म्हाका तरी दिसता तांकां सपोर्ट करचो ह्या हेका. आनी लोकांनी आज काणकोणा रावता, तशेंच आमचे मल्लिकार्जून देव, परशुराम, हे सगळे आमचे देवस्थानां, जी काणकोणा देवस्थानां आसा कितल्याय देवस्थानांनी एक ठराव पास करून तो सरकारा फुड्यान दवरचो. कित्याक आतां पैंगिणी सुद्दां कोणी तरी 2 प्लॉट कितें तरी एक जाले, पूण ते कॅन्सल केले थंय, हांगा घेवपा दिले ना तांकां पैंगिणी. आनी ते लोक कशे आहा, एकल्याक बोट घालून दिल्यार ते सगळे हात घालून ते सगळे हें करपा सोदता पळय न्ही. लोकांक खंय तरी त्रास जातलो, फुडें त्रास जातलो हो लोकांक खबर आसा. आयज आमी सोंसता जावं फाल्यां भुरगे कशे आहा, एक लोक ते लोक खंय तरी आसा म्हणटकीर आमचे त्या लोकांक दुसरे त्या जाग्यार आमगे लोक प्लॉट घेवपा सोदना. एक तेगेलें घर आसा जाल्यार त्या घरा तेकोन आमचो मनीस, हिंदू लोक मनीस रावूं शकना, पूण त्या 10 जाण हिंदू आसले त्या जाग्यार एक घर मदीं येवन थंय बांदता. म्हणल्यार आमगेली एक हें आसा पळय मानसिकता ती बदलपाची हें करपा जाय. कारण आमी आज एक कडेन जावपाचे प्रयत्न करता तेन्ना आमचेच लोक एकमेकाचे पांय व्हरता ते करनाकात. कित्याक कोणी कितें उलयलो त्या हेचेर भावनेन जेन्ना उलयलो पळय न्ही ताका ओपोज करनाकात. ओपोज करून तो भायर वाऱ्याचेर करनाकात. आमकां भुरग्यांक सांगात, आमकां भुरग्यांक आपया सगळ्यांक, जे यंग भुरगे आसा तांकां आपोवन घेवन बसात आनी तांकां बऱ्यो गोश्टी सांगा की अशें न्ही बाबा अशें म्हणून सांगलें जाल्यार ते भुरगे आयकतले आनी फुड्यान बरे मार्गान आमचे भुरगे सगळे तुमचोच आशिर्वादानच फुडें वयतले. आनी आयज आमचे मल्लिकार्जून देवाची एक ह्या काणकोणाक जशी ज्यो पारंपारीक ज्यो दिवज म्हण जावं शिगमो म्हण आनी हे सगळे पारंपारीक आसा, पूण तांचो तो जुलूस आहा पळय न्ही तो पारंपारीक न्ही. तो पारंपारीक तांकां खंय तरी बाबा तो हांगच्यान हांगा व्हरपा जाय आनी थंय ते गेले देवस्थान देवाचें कितें तरी कार्य करून परत येवपा जाय अशें कांयच ना. हो फक्त एक तेंगेलो स्टँड आहा की आमचो हांगा सगळे लोकांक म्हणल्यार पळय मडगांव जे लोक आसा तितले, आयज तुमी मडगांव पयलें, पयर मडगांव पयला, मडगांव आमचेच जे पुलीस डिपार्टमेंट आहा तेंच सांगता जें कितें तेमी केलें पळय तें आमच्यांनी कंट्रोल करपा जायना, तेजे भायर गेले म्हणून. राजकारणी त्या हितूंतल्यान राजकारण कितें करता, सगळे राजकारणी आपल्या मताची गणीत करता. म्हणटकीर ते गणीत करतना सुद्दां फुडें बाबा तेजो फ्युचर कितें जातलो हें ते कांय पळयना. आयचो दीस तांकां कसो मेळटलो, आयज आपूण खंयचे हेचेर त्या पदाचेर उरतलो हेंच पळोवन तांकां सपोर्ट करता पळय न्ही, तो फुडें आमकां खूब म्हारग पडटलो. आनी हें जावपाक जायना म्हणून आमी काणकोणच्यान तरी हे काणकोणचे लोक आनी हे हिंदू बांदव काणकोणचे सगळे एक जावचे आनी कोणाकच त्रास करनासतना तांकां आमी म्हणना की तांकां त्रास करचो म्हणून ते लोक रावल्या, हांगा घर बांदला, बरे भशेन रावात, कोणाकच खंयचोच त्रास जावपा ना.
हे जे आमी हिंदू ही आमगेली संघटना आहा ती सदीत तात्पर्य उरतली. आनी हांव इतलें सांगून म्हाजे दोन एक खुलासो करता, हांव एक गोश्टीचो खुलासो करता की जेन्ना तेंचें फर्स्ट ईद आशिल्लें 16 म्हाका सप्टेंबराक, तेन्ना 16 सप्टेंबर तेंगे फर्स्ट हय सो जेन्ना तेणी परमिशन मागलें आनी परमिशनाक मागीर आमी ऑब्जेक्शन घातलें, तेन्ना डेप्युटी कलेक्टराक म्हाजी आनीक तांची मिटींग जाली जॉयंट, इलियास याकूब खानाची आनी म्हाजी मिटींग जाली. त्या दिसाक ताणें कितें म्हणलें की आमचो ईदाचो जो समारंभ आसा तो मशिदीत जाता आनी आमकां कब्रस्ताना वचोन नमाज अदा करपाक जाय. हें ताणें प्रपोजल तेंची भावना मांडली. हांवें तेन्ना म्हाजी वटेन सांगलें, सगळ्यांचे वटेन सांगलें की तेंचे धार्मीक जी विधी आसा ते धार्मीक विधी करपाक आमचो कसलोच अपोज ना आनी आमी ती केन्नाच करतना तो आमचो संस्कार न्ही. तेमी कित्याक मशीद टू कब्रस्तान ही 200 ते 300 मिटर आसा, सो थंय वचून तांकां नमाज अदा करून मागीर तेमी मशिदीत येवपाच्यो असो तांचो तो एक फॉर्मेलिटी तेंगेले किंवा तेंची तो समारंभ. सो त्या गोश्टीक आमी कसलोच अपोज हाडना, ती आमी करची ना, ते आमचे संस्कार न्ही, कोणाच्या धर्माची संस्कार सांस्कृतीक गोश्टी हाडोवपाची. पूण तांकां तेंय प्रपोजल एक्सेप्ट जालें ना. कब्रस्ताना वचपाचें प्रपोजल तेमी स्वता रिजेक्ट केलें की तेंचें इंटेंशन आसा, तेंगे नॅक्स्ट प्रपोजल घातलें की मशीद टू पाट्टी म्हूण काडपाची. त्या गोश्टीक आमी परत देवकी पुरुश देवस्थानाच्या मार्फत सूरज कोमर पंत आनीक सुनायान वचून तें ऑब्जेक्शन घातलें, कित्याक थंय तेंच्या आमच्या देवस्थानाच्यो कांय रुढी हें आसा, वाटी आसा हें म्हूण. मात तें इंटेंशन कशें आसा की तांकां समारंभ जो आसा तो मशीद टू कब्रस्तान करपाक आमी परवानगी दिल्ली किंवा आमी तेंची संमती दिल्ली, ती धुडकारून तेणी परत रस्त्यार काडपाचो प्रयत्न केलो. म्हळ्यार तेंची इंटेंशन फक्त हो धर्म हो रस्त्यारच हाडपाचो आसा. तेंगे विचार आमकां खबर ना कित्याक लागून तें. सो तोही खुलासो हांव करता, कित्याक आमच्या नांवाचेर जाता अपप्रचार खूब जावपाक लागला. सो अपप्रचार जाले कारणान ह्यो गोश्ट्यो डेप्युटी कलेक्टराच्या डिस्कशनाक मिनिट्स बुकाक रिकॉर्ड जाले आसा. अशें न्ही की हांव बेश्टो सांगता म्हणून की ह्यो आमी तेंगे कब्रस्ताना वचपाक तांकां परमिशन दिल्लें, आमकां प्रॉब्लेम नासलो, हे डेप्युटी कलेक्टराच्या डिस्कशनाक रिकॉर्ड जाले आसा. हो एक खुलासो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान करता. तेज्या वतीन हांव तमाम काणकोणकारांक एक आव्हान करूंक सोदतां की येत्या 2 ऑक्टोबराक 5 वरांचेर देवकी पुरुश सभागृहाक सगळ्या काणकोणकारांनी, सगळ्या देवस्थानाच्या पदाधिकाऱ्यांनी, समाजाच्या अध्यक्षांनी किंवा म्युन्सिपलिटीच्या सगळ्या नगरसेवकांनी किंवा पंचांनी, पंचायतीच्या सगळ्या पंचांनी, सरपंचांनी त्या दिसाक सगळ्यांनी उपस्थिती लावची, जेणे करून हो जुलूस आमच्या काणकोण महालाक जावचो ना ह्या एकच विशयाचेर आमी ह्या बॅनरा सकयल जो आमी ही मुवमेंट केल्ली आहा ती तशीच चालू दवरपा खातीर आनी विचार विनिमय करपा खातीर सगळ्या देवस्थानाच्या पदाधिकाऱ्यांचो विचार कसो आसा, ह्या जुलुसाक कशे पद्दतीन प्रतिसाद दिवचो काय ना दिवचो ह्या खातीर सगळ्यांचे विचार आमकां जाय. ह्या खातीर ऑळे टू फॉल ह्या सगळ्या देवस्थानाक एक विनंती आसा की सगळ्या पदाधिकाऱ्यांनी ह्या बैठकीक 5 वरांचेर देवकी पुरुश पाटणे, देवकुयूर देवस्थान पाटणे हांगा येवचें. आनी त्याच प्रमाणे सगळ्या म्युन्सिपलिटीच्या कावन्सिलरांक रिक्वेस्ट करता की तेमी सगळ्यांनी थिंगा हजर रावचें, की तेमी तेंचे विचार थिंगा प्रकट करचे, जेणे करून हो जुलूस हो काणकोण महालाक पारंपारीक नासले कारणान ह्या सगळ्या आमच्या भावना दुखवल्यो गेल्ल्यो आहा सगळी बांधवाच्यो. म्हणूनच आमी हेचेर विचार विनिमय करपा खातीर सगळ्यांक परत एकदां आव्हान करता. आनी गणपती मंडळाचे सगळे आमचे काणकोण महालाचे गणपती मंडळ आहा, 4 रस्ता आसा, चावडीर आसा किंवा आमचे श्रीस्थळ आसा, त्याच प्रमाणे आमचे गणपती मंडळ करमळघाट आसा. ह्या सगळ्या पदाधिकाऱ्यांनी त्या दिसाक उपस्थित रावचें आनी आपले विचार तांकां शेअर करचे, जेणे करून ही चळवळ आमी कशे पद्दतीन मुखार व्हरतले. ह्या जुलूस आमी बंद दवरतले, कित्याक आमच्या मल्लिकार्जुनाच्या महालांक जुलूस हो केन्नाच सुरू जाल्लो नासलो. हें तेंगे मशीद तो आतां सांगिल्ल्या प्रमाणे कब्रस्तान पर्यंत जी धार्मीक विधी आहा ताका आमगे विरोध ना आनी हेजे मुखार बी विरोध उरचो ना. पूण जुलूस हो भायले लोकांक हाडून जेन्ना मोठ्या प्रमाणात ते करूंक सोदता पळय ताका आमी कडक विरोध आसतलो. आनी ह्या विरोधा खातीरच आमकां सगळ्यांक एकठांय जावपाक जाय आनी सगळ्यांचे विचार आमकां हांगा कळपाक जाय की बाबा कशे पद्दतीन आमी फुडली वाटचाल आमी सुरू करची. ह्या खातीरच परत एकदां सगळ्या काणकोणकारांक मोठ्या आनंदान मोठ्या नमस्कार करता, तांकां नतमस्तक जाता तेंचे मुखार की सगळ्यांनी त्या दिसाक
थिंगा उपस्थित रावचें आनी आपले विचार मांडचे, जेणे करून फुडले आमकां हे विचार मुखार घेवन वचूंक मेळटले. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें हें मूल मल्लिकार्जुनाचें स्थळ जावन आसा. तेन्ना आमच्या मल्लिकार्जुनाचें तशेंच विविध पोळे टू खोल विविध आमचे ट्रेडिशनल देवाले उत्सव जाता. तेतूंकूच मदें हो जुलूस हो ट्रेडिशनल न्ही. तेन्ना आमचें एक ठाम मत आसा, तो जुलूस आसा तो आमकां काणकोणा नाका. तो तेमी तेगे मशिदी पुरतोच करचो. तेन्ना आमचे काणकोणकारांचें तशेंच आमचे हिंगा किनळेबाग तारीर हेजे वतीन आमी सांगूंक सोदता कितें, आमी सदांच ह्या हिंदवी स्वराज संघटनेक आमचो सहभाग आसतलो, आमचो वांटो आसतलो आनी तेजे आमी सहभागी आसतले. देव बरें.